गोविंद गावडे मुख्यमंत्र्याचे आरोप केला। आवाज करता संपूर्ण गोयभर गोयच्या जनतेक आणि गोयच्या सरकाराक डिपार्टमेंट ते सारखे चाली लागले फायल त्या डिपार्टमेंटाक पळोवन आसा। संघटना गोविंद गावडेच्या फुडें आसतली आणि गोविंद गावडे तू फुडें वच, तुझ्या फाटल्यान आम्ही सगळे गोयचे आदिवासी समाज तुझे वाटे आसतले म्हणून तांचे हार्ड कितें तुमचें डिसिजन न घेवचें, कारण गावडेन सीएमाचे टार्गेट केला संघटना सहमत ना। Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margaon or Penjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. 25 मे हो प्रेरणा दीस जाले नंतर खूब अशे क्षेत्रांतल्यान आमकां स्टेटमेंट वाचपा येतात, आयकपा येतात, रिएक्शन खूब अश्यो जाल्यो आनी हाका प्रामुख्यान कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे आसात, आमचे एक पदाधिकारी आसात आनी जो फोंड्या हांगा 14वो प्रेरणा दीस जालो त्या निमित्तान जे वेगवेगळे आज प्रतिक्रिया येतात ताजो खुलासा करपा खातीर आमची आजची प्रेस कॉन्फरन्स ज्या त्या खरे कार्यक्रमात माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे येवपाचे आसले आनी ती खबर आसा दिल्लीक निती आयोगाची मिटींग आसली त्या निमित्तान ते पावना। दुसरे आमचे एक ज्येष्ठ मंत्री आदले मुख्यमंत्री श्री रवी नायक हे उपस्थित आसले, बाकीचे आमचे सगळे पदाधिकारी आनी डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसर डायरेक्टर म्हणून सगळे आसले। दर वर्सा प्रमाणे आमी मंगेश आनी दिलीप जे आमच्या आंदोलनाक बळी पडले बलिदान जाले तांच्या स्मरणार्थ हो कार्यक्रमाक आयोजीत करतात। त्या उलयत आसतना वेगवेगळे विचार भायर सरतात, ठरून अशें आसता न्ही तें सिच्युएशन जे अशें येता त्या सिच्युएशना प्रमाणे काही विचार व्यक्त केले वतात। आमचे मदले आसले गोविंद गावडे एक गोंयचे गेल्ले 8 वर्सां मंत्री म्हणून काम करता, जेणे ह्या चळवळींतल्यान 62 दीस पयस भोगले आपलो मावलो हांगा आसा ताणें म्हणजे दुख्खां कितें आसा त्या समाजाचेर ते व्यक्त करपाक किंवा पॉलिसी व्यक्त जाता आसतना जे भितरल्यो कांय ज्यो समस्या आसात कळमळ आसा ती भायर सरता आनी अशाच हेतूंतल्यान जे तेणें विचार त्या दिसा व्यक्त केले ते कोणाक आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करपा खातीर किंवा आनी कोणाकूच टार्गेट करपा खातीर खंयच्याच मनशाक किंवा खंयच्या समाजाक अशें नासलें। त्यो तेजी भावना ज्यो आसा त्यो आमी समजून घेवपाच्यो, पूण ताजो लिंक डायरेक्ट मुख्यमंत्री आमचे गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंत ताजे कडेन लिंक खरें म्हणल्यार जे तेणी विचार व्यक्त सगळे रिकॉर्डेड आसात आनी डिपार्टमेंट जे आसा कशें चलपाक जाय आनी कशें चलना हेजेर उजवाड जाय। माननीय मुख्यमंत्र्या बरोबर आमचे ट्रायबल भवना लागून जो आज मोठो विशय जाला ताजे संबंदी गेल्ल्या 3 वर्सां पयलीं फावंडेशन जालें आनी काम सुरवात जालना। काम सुरवात जावपा खातीर वेळोवेळी उठा संघटना ट्रायबल आमचे मुख्यमंत्री गोविंद गावडे हांचे बरोबर अनेक वेळा बैठको जातात। आमकां याद जाता की खुद्द मुख्यमंत्र्यान सुद्दां वेळोवेळी डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिल्लें आसा हें काम फुडें वचपा जाय, आपूण तेजें फावंडेशन घातलें आसा आनी म्हणून तुमी तें चालिलात ती डायरेक्शन सुद्दां जेन्ना दिवन सुद्दां काम फुडें वचना तातूंतल्यान फ्रस्ट्रेशन हें सगळ्यांक येता। आमकां लोक गांवांत जेन्ना गेले तेन्ना विचारतात आनी जेन्ना उठा संघटनेचो 20 वर्साचो
फर्मागुडी हांगा जेन्ना 25,000चो मेळावो जालो त्या वेळार सुद्दां ही गोष्ट प्रामुख्यान मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें की आपण हितून जाता तितले बेगीन लक्ष घालूं. ज्या ह्या भाशणाचो रोख आसलो तो खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटाचें काम कशें जावपा जाय आनी कित्याक लागून जायना हें सांगपा खातीर ताणें सगळ्यांक अशें उद्देशून भाशण केल्लें. पण हेजो अर्थ वेगळोच लायलो, तशें नासलें. आजूय आमी उठा संघटना ही तुवें पळयलां की जें बरें करता तें सरकाराचें आमी सदांच अभिनंदन केल्लें आसा. हेतूंतल्यान लिंक लावन आज ह्या क्षेत्रांतल्यान खूब अशी गोविंद गावडेचेर एक्शन घेवची अशें जे उलयता म्हाका दिसता तेंची एक भावना हेजेर सगळ्यांनी समजून घेवपाची. जेणे ह्या समाजा खातीर आपल्यालें सर्वस्व दिल्लें आसा. ताका आनी एक कारण आसा, आमी जेन्ना ठराव जे आसा डायरेक्ट जेन्ना मुख्यमंत्र्याक दिता, कारण मुख्यमंत्री होच आमचो ट्रायबल मंत्री आसा आनी म्हणून आमचे सगळे ते कॉरस्पॉन्डंट आसा खूब चीफ मिनिस्टर आमकां दिसता कितें बेगीन जावपाक शकता. जाल्यार आमकां डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर त्या वेळाचेर म्हणजे पयलींचे डायरेक्टरान आमकां एक लेटर सुद्दां काडला, तुमी प्रोटोकॉल सांबाळनात, तुमी डायरेक्टली सीएमाक कशें मेळटा, तुमी आपल्या बायपास डिपार्टमेंटा बायपास करून सीएमाक कशें येता, खंयचे ऑथॉरिटी. अशी जेन्ना एखादो डायरेक्टर सुद्दां जेन्ना एका संघटनेक जेन्ना लेखी कळटा, म्हाका दिसता नक्कीच आमी सुद्दां ह्या लेटर वाचून सुद्दां अस्वस्थ. खरें म्हणल्यार त्या दिसा आमी मुख्यमंत्र्याक सुद्दां भेट घेवपाचें हेजे पयलीं आमी अपॉयंटमेंट मागलेली. कांय कारणास्तव जाल ना. बरेचशे गोश्टीचो आमकां खुलासो जाता आसलो आनी ही उलोवपाची पाळी सुद्दां गोविंद गावडे येना आसली. जर जेन्ना आमी जी अपॉयंटमेंट जी मागली ती जर टायमली आमकां मेळ्ळी बरेचशे विशय पयस जाता. आतां म्हणून आनी ह्या संबंधी सुद्दां आज आमी सकाळीं माननीय मुख्यमंत्री शास्त्री आमचे सगळे डेलिगेशन वचून जी फॅक्ट आसा जे कितें त्या दिसा जालें तें आमी ताका सगळें सविस्तर सांगलें की तुमकां कितें तुमचेर कांयच उलयल्लें ना. उलट तुमचे भाशणांतल्यान सुद्दां मुख्यमंत्र्याक सुद्दां डायरेक्शन दिवन डिपार्टमेंट काम करना असो ताणें डिपार्टमेंटाचेर उलयलें. गोविंद गावडेन सीएमाचेर टार्गेट केला अशी ना उठा संघटना एका सहमत ना. कांय जाणी कितें उलयलां तें आपल्याले डिपार्टमेंट तें सारकें चाली लागतलें जे ट्रायबलाचे इश्यू आमी आतां तुमी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटा कडेन वेळोवेळी आमची सगळी रिजोल्युशन दिल्लें आसा. मेन जे परत रिपीट करना मेन आमचे डिमांड जे आसा ते सगळ्यांची फायल त्या डिपार्टमेंटाक पळोवन आसा ताजी फुडें वचपाक जाय हेंच आमचें म्हणणें आसलें. सो म्हणून हो विशय आमी सकाळी सविस्तरपणे मुख्यमंत्र्याच्या नदरेर हाडून दिले आसा आनी हे सगळे जे लिडर आसा तांच्या नदरेर आमी हाडून दिले आसा. आनी म्हणून आमची उठाची मागणी आसा की आयज गोविंद गावडे हे आउट ऑफ स्टेशन आसात. तांचे म्हणणें सुद्दां हे जे लिडर आसात पक्षाचे जे अध्यक्ष आसात हेणी सुद्दां तांचे म्हणणें सुद्दां आयकून घेवचें आनी समजून घेवचें आनी हे अशे विचार व्यक्त केले म्हणून तांचे हार्ड कितें समजा डिसिजन न घेवचें. कारण हातूंत आमी जे बादता तातूंतल्यान गोविंद गावडेन मुख्यमंत्र्याचेर आरोप केला. हे म्हाका दिसता ताणें जर तुमी सगळीं प्लेस आयकल्ली जाल्यार सुद्दां सीएमाचेर ताजो खंयच तुमकां उल्लेख सापडना. आनी जें कितें उलयलां ते ट्रायबल ऑफिसर जे आसात ते खंय तरी चुकता हें दाखोवन दिल्लें आसा. आणि 2017 ते 2021 पर्यंत गोविंद गावडे ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्लो आणि ते ट्रायबल डिपार्टमेंटाची 2017 ते 2021 पर्यंत भरभरून काम केल्लें आसा. तळागाळांतल्या लोकांक अनुसूचित जमातीक कितें जाय कशें दिवपाक जाय खंयच्या माध्यमांतल्यान दिवपाक जाय हे सगळें ताणें सखोल अभ्यास करून 5 वर्सां ट्रायबल डिपार्टमेंट ताणें चलयलें आनी सगळे ट्रायबल लोक खुशी आनंदीन तेजो लाभ घेतालो. म्हणूनच गोविंद बाबाक दिसलें उठा संघटनेकूय दिसलें
की बाबा ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जे आसा ते योग्य पद्धतीन काम करिना, योग्य पद्धतीन चालीक सगळ्यो स्किमी लागना, टायम टू टायम पयशे मेळना. म्हणून गोविंद बाबान आपल्या भाशणान स्पश्ट उल्लेख केलो की काही ऑफिसर जे आसात ते ऑफिसर कामां सारकी करिना. म्हणूनच हांव इतलेंच मागता की आमच्या संपूर्ण आदिवासी समाजा कडेन की गोविंद बाबान ज्या पद्धतीन ह्या समाजाक काम केला, रात दीस काम केला आणि आज करताय बी. म्हणूनच हांव आव्हान करता संपूर्ण गोंयभर गोंयच्या जनतेक आनी गोंयच्या सरकाराक की उठा संघटना गोविंद गावडेच्या फुडें आसतली आणि गोविंद गावडे तूं फुडें वच, तुज्या फाटल्यान आमी सगळे गोंयचे आदिवासी समाज तुजे वांटे आसतले आणि फुडें जेन्ना जेन्ना गोविंद बाबाक आमची ह्या जमातीची गरज पडटली तेन्ना जेन्ना गोविंद बाबाक उलो मारपाचो तेन्ना गोविंद बाबा फुडें आमी रावतले आणि असोच गोंयचे आदिवासी समाज जो आसा तो गोविंद गावडे फाटल्यान तटास नासतलो हें हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां. आमचे आयकून घेतले आणि दिसता ताणें आमच्या आमी म्हणजे तुमचे कांय टार्गेट आमी आसले आनी आयकून घेतले. सो ताणें जे काल ते म्हाका दिसता आपल्या सारकें स्टेटमेंट आसलें प्रेसाक म्हाका दिसता जे आज आमकां तांचो आपूण तुमचे आयकून घेतलो म्हणजे आपूण विचार करता हे आमी क्लास केलो ज्या तरेन ह्या पेपरांतल्यान मिडियांतल्यान आज जी चर्चा आसा ती तशी ना. कारण प्रत्येकाक स्वातंत्र्य आसा, प्रेसा स्वातंत्र्य आसा, मिडिया स्वातंत्र्य आसा आनी आपआपल्या तरेन तशेंच प्रेस केल्ले आसा किंवा फ्लॅश केल्ले आसा. पूण काही गोश्टी आमी विटनेस आसात आनी म्हणून सीएमा कडेन आमी मेळ्ळे तांकां फॅक्ट इतलो सांगलो तुमची तांचो अजिबात ना राग ना म्हणजे कांय ना तुमकां वा समजाक हें करपाचें म्हणजे टार्गेट करपाचें तुमचे अजिबातूच उलयल्ले करना. म्हणजे कितें आसा त्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसराचेर ती आमी ताका नजरेर विचारून दिली. He was satisfied with your... Yeah, he was satisfied. आतां कितें फॅक्ट आसा जो मेन कोण ताका आयकपा जाय न्ही. हो आउट ऑफ स्टेशन आसा. गोविंद गावडे ह्या सद्या गोवा ना आनी आमी सांगलें आमी जे आमची कितें खबर आसा तें सांगलें. म्हाका दिसता तो गोंया आयिल्लो म्हणटा तांचे आयकून घेतले ते सेम कलिगच आसा. क्लॅरिफाय भाजप केंद्र हेका सुद्दां हे मॅटर पावलेली आसा अशें म्हणटा आनी केंद्रा कडल्यान त्याची दखल घेवन एक्शन जातली अशें म्हणटा. तुमकां दिसता जातली ते समजा कितें कोणाचेर एक्शन घेवपाचें तें काय आमी फक्त फॅक्ट सांगपाक शकता बिकॉज आमी त्या घटनेचे साक्षीदार आशिल्लो. आमी साक्षीदार आसा. आमकां समजा जर विचारलें म्हाका काल तीन सीएमान विचारलें, आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षांनी विचारलें, आमच्या खासदारांनी विचारलें आमकां कितें फॅक्ट खबर आसा आमी सगळें सविस्तर सांगलें आसा. ती सगळ्यो गोश्टी आमी म्हणना जरी पेपरांतल्यान आसा त्यो सगळ्यो 100% त्या इंटरप्रिटेशन आपआपल्या परीन करता. सो इट इज दॅट फ्रिडम. तांचे आमी तेंच्या फ्रिडमाचेर हें हाडना बंधन हाडना. पण कांय वेळा आमी जे विटनेस आसले तेव्हा सुद्दां म्हाका दिसता आमी लायव्ह आमी सांगपाक शकता. प्रकाश आरोप असो की तेणें स्टेटमेंट केला थोड्यो फायल्यो पास करपाक पयशे दिवचे पयशे तुमी ते आयकलें न्ही. कितें स्टेटमेंट कितें तो तुमी आयकलां म्हणटा ऑफिसाचे सकल रावन कितें तरी फायली पास करचे फायले अशें आतां समजा हो व्हेरीफाय हो सुद्दां तांणे म्हणला मिनिस्टरान जर म्हणला ताजें सुद्दां व्हेरिफिकेशन जावपा जाय. सी आतां तो एक जबाबदार मनीस आसा ताणें तें म्हणलां. सो म्हाका दिसता कांयच हेजेर उजवाड चड घालपाक शकता. पयशे खंय म्हाका दिसता एकंदरीत पयशे खंय हो आरोप खंय जाल्लो कडेन ना. गोविंद गावडे सारकेलो येदो व्हडलो आतां मंत्री जेन्ना स्टेटमेंट करता की ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट बरोबर चलना जेन्ना सीएम ताचे हे आसा तेंच्या सीएमा अंडर तेन्ना इनडायरेक्टली सीएमाचेर ते वचना. आतां पळय आमी ट्रायबल मंत्री ही वेगळी आयडेंटिटी आनी आतां गोंयांत कितें जालें हॅपन टू सीएम
आमी समजा ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन समजा जे कितें आमचे म्हणणे मांडपाक जाय CM म्हणून मांडना न्ही. हांगा कितें जालां हांगा अडचण जाता. खात्या कडेन आमी उलोवपाक गेले तर डायरेक्टली लिंक CM कडेन आसा. सो हाजो दोन वेगवेगळे विभागांतल्यान आमी जर विचार केले जाल्यार कळपाक शकता आमचो मंत्री कोण ट्रायबल. ह्या ट्रायबल समाजाचो मंत्री म्हणून ती वेगवेगळे खाती केल्ले आसा न्ही. आतां कितें जालां अडचण कितें जाता तो CM आसा कितें ट्रायबल मिनिस्टर उलयता रिफ्लेक्ट CMच पण जे कांय गोश्टी म्हाका दिसता तांचे जे म्हणजे जेन्ना तो गोंयांत तो क्लॅरिटी चड दिवपाक शकता कारण कांय गोश्टी आमकां थंयसर खबर ना. रमेश बाबू एक मंत्री आशिल्लो ऑफिसर तरी काम करना ऑफिसर डिपार्टमेंट चलना मंत्री इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल नो he may be the chief minister of Goa he may be anyone. ना आमी चीफ मिनिस्टरचे अभिनंदन करता. You know if the officers are not working if Govind Gowde has to say has attacked the officer then that means the CM is responsible. ना आमी सुद्दां CMचे अभिनंदन करता आनी टायम टू टायम डायरेक्ट आमचे उची दिल्ले आसा हे करा टायम बाउंड करा. CMचे तुम्ही अभिनंदन करता जाल्यार तुमची कामाच जायना दुसरे वाटेन आणि अभिनंदन करप आणि हे दुसरे वाटेन काम जायना. ही पळय ट्रायबल भवनाचे जे फॅक्ट आसा ताका डायरेक्शन दिल्ले टायम बाउंड तुमी करा. ती डायरेक्शन समजा फॉलो जायना आनी म्हणून ताका तें उलट पडलें. एक डिपार्टमेंट CMचे आणि तो ऑफिसर तरी करना जाल्यार ताका CMची कित्याक डिपार्टमेंटात तो केर करना अशें इजी डॅट ताणी CMाक तातूंत त्या डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टर दुर्लक्ष जातो टेन्शन. म्हणजे तुम्ही सपोर्ट करता म्हणजे जे कितें गोविंद बाबान उलयले तेन्ना ट्रायबल भवन जावचें. गोविंद गावडे जे ट्रायबल भवना विशीं उलयले आसा तातूंत ताणें हो हजर आसतना CMाक सुद्दां डायरेक्शन त्या विभागाक डायरेक्शन हें टायम बाउंड जावपाक जाय ताका 1 न्ही 3% सांगलेलें आसा. आणि कंटिन्यू 3 वर्सां जाली फाउंडेशन घालून तशेंच पेंडिंग बट कोण रिस्पॉन्सिबल जो मिनिस्टर फॉलोअप करपाचें हें काम आसा तें ऑफिसांनी. कित्याक डिले जाता अशें दिसता तुमकां ही म्हणून ताचो प्रश्न जाल्लो कित्याक लागून उरता. उठा तुम्ही डायरेक्टराची कंप्लेन करतले तुम्ही म्हणटा न्हू ऑफिसर काम करना सो खंयचो ऑफिसर काम करना जाल्यार डायरेक्टर इज रिस्पॉन्सिबल. सो आमकां डायरेक्टर ना पूण आतां नवी डायरेक्टर नवी आता नवे डायरेक्टराकडे सुद्धा आम्ही मेळ्ळे त्या दिसा सांगलें की आमकां फूल आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की तुमचे जे कितें प्रॉब्लेम आसा तुमी जे कितें आतां विचार आसा ते आपल्या कडेन घेवन या आपूण सुद्दां तुमचे कडेन येवपाक तयार आसा जेल्लो तेचे कडेन हें आतां आमकां एश्युरन्स मेळ्ळें आसा. आतां 8 दीस जाले आतां फॉलोअप करतलो न्ही. चीफ मिनिस्टराचें फूल डायरेक्शन ताका आसा फॉलो करपाक नवे डायरेक्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा. ऑलमोस्ट बरें प्रगतीवर 3 वर्सां जाली हो सरकारांतले तुम्ही सपोर्ट करता सरकाराक तुमी बरें ST समाजाचे MLA आसतना ओवर ट्रायबल वेलफेअर एक दुसऱ्या व्यक्ती कडेन कितें आसा एक ST मनशा कडेन कित्याक ना. तुम्ही काँग्रेस सरकार आसा तेन्ना अटॅक करताले फिलिप नेरी कितें आशिल्लो तेन्ना आनी ते आतां कितें ओगे आहा तुमी हो विशय सुद्दां आमी टायम टू टायम आमची रेजोल्युशन दिल्लें आसा. आमी कोणाक मंत्री दिवपाचो प्रिरोगेटीव चीफ मिनिस्टर आमची फिलिंग्स आमी सांगलां की हो कितें आसा चीफ मिनिस्टर जे आमी म्हणटा तो बिजी आसा होल रूल्सो ताका आतां देशाची सुद्दां थोडी जबाबदारी आसा. आय थिंक प्लॅनिंग कमिशन निती आयोगाचे सुद्दां तो कावन्सील मेंबर आसा सो बिजी उरता. म्हणून फ्री एक्सेस जावपा खातीर सुद्दां आमकां ट्रायबल मिनिस्टर आमचे कडेन आसलो जाल्यार आमकां फ्री कम्युनिकेशन करता आनी कांय इश्यू आसा फास्ट ट्रॅकाचेर. No, I think the tribal department is not an ordinary department. As per the constitution, they have to include so many thousands of crores of rupees there has to be dedicated person, minister. हें आमची फिलींग सुद्दां आमी तांकां म्हणून घातल्या. एका सोप ह्या हेतूंतल्यान ट्रेनान फुडें कांय बरी गोश्टी उठा गोविंदा बारबूर आसा हें तुमी हो आमचे इन्सिडेंट जाला एक प्लॅटफॉर्मांतल्यान जाला जो ट्रेनार बी सुद्दां तातूंतल्यान जाला आनी म्हणून गव्हर्मेंट CMाचे समजा तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवची आनी डायरेक्ट जे कितें जे आहा पेपरांतलें येता तशें जावची न्ही फॅक्ट जाणून घेवचो आनी फॅक्टा प्रमाणे तांच्यांनी समजा कितें जें आसा ताका उलोवपाची संदी दिवन जाणून घेवची. तुवें कितें म्हणलें
गोविंद फाल्यां समज गवडे ड्रॉप केलो अशें जालें तुमी ताजे बरें आसतलें कितें आसतलें तेचो आमी उठाचो तुमी खंयच्या टायमार ताजे बरें रावतले उठाचीच आमी एक्झिक्युटीव मेंबर आसा न्हू सगळे ऑफिस बेर बसून आमी प्लॅन आउट करतले फुडें नेक्स्ट एक्शन कितें आसा पळय न्हू ताजे एक्शन घेतलें आमी आमचे ह्या इन्सिडंट्साक लागून कितें तरी ताका रिलेशन करप आनी कसले कोणाक विनाकारण खंयचे कितें आसा कितें जावं सपोज अभ्यास जावपाक. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.